उठता या सरकारा कापासता तुमची साऱ्याक हात लावून दाखया। आम्ही या सगळे लोक सरकारच्या खोबरे करतले। आयज हांगासर उत्तर गोव्याचे युवा प्रमुख जमलेले आसा, सगळे युवा जमलेले आसा। अशेच जर सबंद गोयचे युवा रस्त्यार आयले जाल्यार हांकां पळ काडचो पडटलो। वेलिंगकर सर आसा, हांगा कितलेशेच माचयेर फुडें बशिल्ले आसा। म्हाका सांगा तेंची पिराय कितली, 30 वर्सां, 20 वर्सां, 15 वर्सां, सगळे 50 वर्सांच्या वयरूच आसा। तेंची भुरगीं आसा मातृभाशेन शिकपाची, भुरगीं आसा ती आमची फुडें। जीं भुरगीं अजून जल्माकूच येवना तेंच्या खातीर हे आयज रस्त्यार बसला, तर आमकां आयज आमची 2 वरां दिवपाक कितें जालां? आतां हेज्यान फुडें वेचणूक येतली, सगळे सरकार ज्या ज्या परी प्रयत्न करतले की आमी तरणाटे भाषा सुरक्षा मंचाक येवचे ना, मातृभाशेक तेको दिवचो ना। पण हांव एकूच म्हणटा, जेंका कोणाक वचपाचे आसा वचा, पण मातृभाशेक जो कोण आदर करता, आपल्या आवयक मानता, तो शेवट पर्यंत ह्या आंदोलना खातीर असोच उभो रावतले। भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस, उरलेले सगळे पक्ष बाबासाहेबांक इनसायतात, तुम्ही कोण? जाणते म्हातारे रोत घेऊन चलपी कुड्डे युवक तुमचे कडेन कोण आसा? युवकांक सगळ्यांक जाय इंग्लीश। आम्ही चिंतलें पळोवया, आमचे मते युवक आमचे बरोबर कितले आसात पळय ते पळोवया। आनी म्हाका खोस भोगता पळोवन हे मैदान भरलेले आसा। हांगा सादारण 3,000 पेक्षा वयर संख्येन जमिल्ले आनी दक्षिण गोव्यातले युवा मेळाव्याक अशेच 3,000 युवक जे आसा। ह्या सगळ्या युवकांक आयुष्य जरी कमी जालें म्हाजे, जाल्यार सुद्दां सगळ्यांक वंदन करचें अशें म्हाका दिसता। ताचें कारण आमच्या तरुण वक्ते जे आसा तांणी सांगिल्लें आसा, खरें म्हणजे समारोपाची गरज नासता। आज आनी दक्षिण गोंयचे जे युवा मेळावा जालो, तातूंत जे युवा नेतृत्व आमचें फुडलें जें आसा, तें अशा पद्दतीन उलयलें की जांकां जाणटे जाणटे म्हूण चिडयले, तांणी गोंयचें भवितव्य सुरक्षीत आसा हाजी गॅरंटी घेवन अत्यंत आश्वस्त रावचें, अशा प्रकारची भाशणां आज ह्या सगळ्यांनी आमचें केल्लें पळोवन आमच्या आंगाचेर मुठभर मास वाडलें अशें म्हाका घोशीत करचें अशें दिसता। पैसे दिता सोरो दिता।